भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा आज आमकां देवाची उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 29 वर्स 11. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपले परजे सर्वेस्पर आपल्या पोरजेक ह्यो म्हयन्याचो पयलो दीस जावन आसा. म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. सर्वेस्पर आपल्या पोरजेक ह्या म्हयन्यांत आपल्या पोरजेक सकत दितालो. म्हणजे मोगाचे न्हू ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार आमी जण एकले त्या देवाची सकत आमी अनुभव करया. सगळो म्हयनो आमी त्या देवाची सकत अनुभव करूंक जाय. ताची आशिर्वादा ताची बेसांवां सोम्या हो ऑक्टोबर म्हयनो बेसांवांनी बोर. हो ऑक्टोबर म्हयनो आशिर्वादांनी बोर. ह्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत तुजी सकत अनुभव करूंक आमकां कृपा आनी बळ लाभय. सर्वेस्पर आपले परजेचेर सर्वेस्पर आपल्या पोरजेचेर पळय. सर्वेस्पर आपल्या पोरजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. आज आमी प्रत्येक तरान 3 पटी म्हणया कित्याक म्हणल्यार ह्या म्हयन्यांत आमी शांतीचो आशीर्वाद अनुभव करूंक जाय. ह्या म्हयन्यांत शांतीची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार प्रत्येक तरान सर्वेस्पर आपल्या पोरजेक सकत दितलो. आमकां सकत ना जावं फुरो हो म्हयनो कशें व्हरचें म्हण कळीत ना. ह्या म्हयन्यांत कितें प्रॉब्लम्स जाता आमकां कळीत ना जाल्यार आमचो देव आमच्या सांगाता आसा. कित्याक म्हळ्यार हो म्हयनो आशिर्वादाचो जावं दी. हो म्हयनो बेसांवाचो जावं दी. आमी जायते पटी हो म्हयनो कश्टाचो गेलो म्हणटा ना. आमी सोम्या सांगाता रावया. सोम्या सांगाता आसल्या वेळार खुशालकाय आनंद हर एका वेळार आशिर्वादांनी बरेपणां कश्टांतल्यान आमी संतोष भोगूंक शकतल्या. परत म्हणया आमी सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो. सर्वेस्पर आपल्या परजेक शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो. सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो. सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. ह्या म्हयन्यान शांतीचो आशीर्वाद आमचेर मागून घेवया. आमच्या भुरग्या बाळांच्या सगळो म्हयनो सोम्या ह्या म्हयन्याच्या पयलेच दिसा सकाळीच्या वेळा हांव सगळो म्हयनो तुज्या हातांत समर्पिता. म्हजी जिवीत तुज्या मुखार उबारता. म्हज्या भुरग्या बाळांक तुज्या मुखार उबारता. म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. तुज्या कृपेन बोर
आशिर्वादांनी भर, बेसांवांनी भर. सगळो म्हयनो वायटांतल्यान म्हाका निवार, पातका सांकळेतल्यान म्हाका निवार, अस्कतकायेतल्यान म्हाका निवार, बेजारायतल्यान म्हाका निवार, खंतीतल्यान म्हाका निवार. म्हाका सगळो म्हयनो तुजेर नदर लावन जियोंक आमकां कृपा आनी बळ लाभय म्हणून आज ह्या गायनाद्वारे त्या सोम्या हरसून आमी म्हणया. त्या सोम्या म्हणे तुंच म्हजो आसरो. Psalm chapter 32 verse 7. तूं म्हजो आसरो, अकंताच्या वेळा म्हाका राखताय, सडवणाच्या उल्हास भरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. वाकणी तुका काळजांता, तूंच म्हजो आसरो, मगाळाचे ह्या म्हयन्यांत तूंच म्हजो आसरो जावन आसा, तूंच म्हजो आदार जावन आसा. हो म्हयनो म्हाका राखून व्हर, हो म्हयनो म्हाका सांबाळून व्हर. तुज्या मोगान ते म्हाका एक कर सोम्या. म्हजें उण्यापण तूं पयस कर जेजू. तूंच म्हजो आदार. जेजू उजवाड म्हजो सांडलेल्या गांवाशिलो विश्वास तुजेर म्हजो दवरता. आज म्हजो विस्वास हांव तुजेर दवरता. जेजू वाट म्हजो मोगा तुजे कसलो धांवून तुजेशी येता. तुका आराधन तुका जेजू, तुका वाकणे तुका जेजू, तुका स्तुती तुका जेजू, तुका वंदिता हांव जेजू. सगळो म्हयनो आमी तुज्या हातांत समर्पित. सकाळीच्या वेळा म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा सकाळीच्या तुका आमी आराधन करता जेजू. तुजी कृपा आमचेर फांकय जेजू. हर एक गुण्यापण आमचेर पयस कर. सगळो म्हयनो राखून व्हर जेजू. तुजेर आज आमी पातयेवन आसा जेजू. तूंच म्हजो रस्ताय, तूंच म्हजो धनी, वाकणी तुका काळजांता. सांगाता प्रत्येक तरान 5 प्रॉमिसेस ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा, ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या सकाळी आमी उत्साहान म्हणया. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार. Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावन सर्वेस्पर, दिसान दीस आमचो भार तो वयता, देव आमचो सडवंदार. Isaiah chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळनातल्यांक तो घटाय दिता. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सर्वेस्परच तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुज्या सवय आसतलो, आनी तो तुका सोडून घालचो ना, आनी तो तुका सांडचो ना. आपुरबायच्या हांगा 4 टेस्टिमनी आज आसतली. आयकया. आनी म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा त्या सोम्याक अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. सगळो म्हयनो आमच्या जिविताक अजापाचे जावं दी, आशिर्वादाचे जावं दी, बेसांवाचे जावं दी. ताका स्तुती करच्यो हो म्हयनो जावं दी म्हणून मागया. My name is Dolly and I am calling from Pune. I was having dryness and irritation in my eyes since last 3 months and had shown 4 doctors, but everybody said the problem was only dryness and nothing else, and the problem remained. I was very depressed and frustrated because of my eyes. I was calling Brother Prakash continuously to pray for me, and he told me to have faith in God, and one day I will get an opportunity to give a testimony. By God's grace and with brother's prayers and with his team's prayers, I am now feeling much better. At last, I am happy that God has answered my prayers. Thank you, Jesus, for your miracle in my life. Thank you, Brother Prakash and your team for your prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Amen. हांव सिल्विया मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या 12 वर्सांच्या चरक्याची साक्ष दिवंक आशेतां. 3 वर्सां म्हज्या चरक्याक सकाळची आनी रातीची मस्त शेळ शिंको जाताली. थोडे फावटी चरको सगळे राती निदान जातालो. तशें जाल्ल्यान ताका शिकोंक मस्त कश्ट जाताली. सदांच ताच्या हातांत तिथीन तुवाले थंड जाताले. डॉक्टराक दाखयल्याक ताका एलर्जी आसा म्हूण सांगिल्लें. आयुर्वेदीक मागीर होमिओपॅथीक वखद केलें. 1 हप्तो रावतली, मागीर परतून तशेंच आसतली. भयणी कडेन उलयतना ताणें म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें
आनी हांव सदांय सकाळींची मागण्यांत पात्र घेतालीं आनी मागतालीं. आतां 1 हप्तो जालो, ताची शेळ संपूर्ण गूण जाल्या. धन्यदेवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक पेंगटान दूख पडल्ली. भगवान काम करूंक जायनातलें. न्हवऱ्या खातीर हांव मागतालीं. आतां म्हज्या न्हवऱ्याची पेंगटाची दूख नपायस जाल्या. हे दोनी उपकार केल्ल्या धन्यदेवाक अर्घां दितां. तशेंच MSहांव काम चलोवन व्हरच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या कुटुंबाक, ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सारिता उजिरेतां. हांव म्हज्या मामाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मामाक लंग्स इन्फेक्शन जाल्लें आनी किडनी काम करिना म्हणलें. डॉक्टरान 50% उणे चान्स आसा म्हणलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका किर्तान 34:15 गॉड ऑफ वर्ड दिलें आनी हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्यान रिपीट करून मागलें. म्हजो माम 1 हप्त्यान बरो जावन घरा येयलो. देवान केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर हांव काळजांत अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी तांच्या मिसांवाक बरें मागतां. अर्घां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव पुष्पा होन्नावरतावन देवान केल्ल्या बरेपणाक हांव साक्ष दिवंक आशेतां. डिवायन मर्सी मागण्यान भाग घेतल्या उपरांत आज पर्यंत म्हाका मस्त बरेपण लाभलां. देवाचे उतार आमच्या घरांत सदांच वाळटे आसा. पयले जावन म्हजो भाव काम नासतना भायल्या गांवांत निराशी जाल्लो. ब्रदर प्रकाशान दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 33:6 रिपीट करनासल्ल्या ताका ऑगस्ट 23 तारीखेर ताका बरें काम मेळ्ळां. दुसरें जावन म्हज्या धुवेक हर 1 म्हयन्यान मिटींग आसलें तें आतां 3 म्हयन्यांतान बरें आसा. तिसरें जावन म्हज्या 8 वर्सांचें धूव देवाचे उतार बरोवचे तेर्स मागणें करच्यान मस्त उर्बा दाखयत आसा. तशेंच हांव आतां काम सोडून घराच आसा आनी त्या सारक्या वेळार डिवायन मर्सी मागण्याचें लिंक म्हाका मेळ्ळें. म्हाका समाधान आनी जेजू थंय भोवार्थ मस्त घट जाला. इतलें सगळें बरेंपण केल्ल्या धन्यदेवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सदांच बरी भलायकी मुखल्या मिसांवान देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, आयच्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा या पयल्या सकाळी म्हयन्याच्या आज देवाची उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 32:7 तूं म्हजो आसरो. तुजो म्हजो आसरो. ह्या म्हयन्यान दुसरो आसरो म्हाका ना. ह्या म्हयनो आराम करच्या पयले ह्या सकाळच्या वेळार हांव तुजे लागीं मागता म्हज्या सुम्या, तुजो म्हजो आसरो. कोणाचेर म्हाका आसरो मेळना आनी कोणाचो आसरो नाका, तुजो आसरो म्हाका ह्या म्हयन्यान जायचे. हर सकाळी हर दिसा तुज्या आसऱ्यांत रावूंक म्हाका कृपा लाभय. तुज्या आसऱ्यांतय आज जियोंक म्हाका सकत लाभय. आकांताच्या वेळार अकांताच्या वेळार केदार अकांत आमच्या जिवितांत आमकां कळीत ना जाल्यार त्या सुम्याच्या आसऱ्यांत रावल्या वेळार म्हाका राखताय. कित्याक तुज्या आसऱ्यांत रावल्या व्यक्तीक भिरांत ना. तुज्या आसऱ्यांत रावल्या व्यक्तीक कावचिणी ना. पळय श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो डॅनियल चॅप्टर 3:21, 22, 23, 24 तांकां पळय म्हज्या मोगाचेर रायान बांदून उज्यांत उडयलें जाल्यार तांकां भिरांत दिसूंक ना. उजो इतल्या व्हडल्यान वयर येतालो की खंयचीच भिरांत दिसूंक ना. कित्याक देव म्हजो आसरो. त्या आसऱ्यान ताणें जिवीत केलें. त्या आसऱ्याच्या सांगाता ती जियेली. म्हज्या मोगाचेर उज्या निमती तांकां कांयच करूंक जावना. तसो देव आज आमच्या सांगाता आसा. म्हज्या मोगाचेर ह्या संवसाराचो उजो अस्कतकाय, कश्टा वयर कश्ट, वायट ताळणी, जायत्यो वायट संवयो, वायट उलोवणें, दुस्मानकाय, अस्कतकाय आमच्या जिवितांत उज्याच्या रुपार जैत व्हरूंक आज ट्राय करून आसा. जाल्यार त्या देवाक तुमचो म्हजो आसरो म्हणून त्या आसऱ्याच्या खाला असल्या वेळार तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. ह्या सगळ्या अनकाराच्या सक्तेतावन तो आमकां राखता. परतून म्हणया आमी तूं म्हजो आसरो. आकांताच्या वेळार म्हाका राखताय. सडवणेच्या उल्हास बरीच गितांनी म्हाका वेडो घालताय. श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो त्या उज्यान पडल्या वेळार देवान आपल्या दुतांक त्या सुवातेर धाडले
आनी ती रावंड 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 भोंवताली. कित्याक म्हळ्यार संतोश बरी उल्हासाच्या गितांनी ती देवाक अर्घा दिवंक लागली. हालेलुया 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 हालेलुया. कित्याक तांणी तांकां देवाक तांचो आसरो करून घेतले. त्या खातीर उज्यान कांयच करूंक जावना. पळया त्या उज्या मदें ती भोवंक सुरू केली आनी देवाक हरसूंक, देवा वांकणी दिवंक, देवाक आराधन करूंक ती लागली. तसल्या देवा सांगता आज आमी हो म्हयनो आराम करूंक जाय. न्हय की खंयच्या संवसाराच्या उलोवण्यान न्ही, संवसाराच्या वस्तून न्ही, संवसाराच्या खंयच्या विशयान न्ही. आज त्या देवाक आमचो आसरो करून घेवंक जाय. त्या आसऱ्यान आमी संतोष बरी गितां गायनांनी ताका आमी स्तुती करूंक जाय. Psalm chapter 71 verse 3. म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा, म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा सोम्या तूं. म्हाका राखूंक दृढ खोटे जा, म्हाका राखूंक तूं दृढ कोटे जा. कित्याक तुजो आसरो हांव सोदून वेता. म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एका दिसा तुमी टेस्टिमनी आयकून आसात. हर एका दिसा म्हणल्यार बरें. कित्याक टेस्टिमनी म्हळ्यार कितें म्हळ्यार त्या सोम्यान आमच्या जिवितान केल्ले बरेपण आनी ताणें आमचे दाखयली दया. दया हर एका लास्ट मंथ सप्टेंबराच्या पहिल्या शुक्रारा दनपरा लायव्हाक आराधनांत भाग घेतल्या एका भयणीन दिल्ली टेस्टिमनी ही जावन आसा. ते गुरुवार आसले, बोर्न गुरुवार आसले आनी डॉक्टर म्हणा लागले की डॉक्टर भायल्या गांवांत आनी सिझर करीज आनी भुरगे इल्ले प्रॉब्लमांत आसा. कितें म्हूण कळीत ना आमकां सारकें आमकां सांगूंक जायना. त्या खातीर जायते कावजणी लांब स्टोरी, जायते कावजणी आसले, भिरांत आसले. आनी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा ताणें म्हणलें डॉक्टरान फाटल्या म्हयन्यांत कावजणी भिरांत म्हज्या मोतीन घाला. हो म्हयनो म्हजो डेलिव्हरीचो म्हयनो. सोम्या तूं जाणें हो म्हयन्यान ह्या म्हयन्यान म्हाका राख आनी सांबाळ. एक नॉर्मल डिलिव्हरी आनी बरे भुरगे हेल्दी भुरगे म्हाका तूं फावो कर. कित्याक ह्या भुरग्यांक गर्भान तुवें घालय सोम्या. हे भुरगे तुजे आनी कंटिन्यू भयण आपल्या पोटार हात दवरून एवरी टायम मागताले, ते भुरग्या खातीर मागताले आनी हर एका मागण्यान ते आसले. आनी जेन्ना ह्या डॉक्टरांनी फाटल्या म्हयन्यान कितें म्हणलां, जेन्ना डेट आयली डेलिव्हरीची, एक नॉर्मल डेलिव्हरी ताका फावो जाली. मात्र न्ही बेबी इतले हेल्दी आसले की कांयच कळीत नासल्या बरी. हालेलुया हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका वेळा त्या आसऱ्यांत आमी रावूंक जाय. कित्याक तोच आमचो आदार, तोच आमचो सर्वस्व. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा. कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे. म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा. ह्या भयणीन म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा म्हणलें ह्या म्हयन्यान म्हजी डेलिव्हरी आसा थोड्या दिसांनी, जाल्यार म्हाका राखूंक तूं दृढ कोटे जा, दृढ कोटे जा. त्या देवान ताका राखचे दृढ कोटे तो जालो. सेफली डॉक्टर म्हणलें कांयच तें घडना जालें, पुरा विंगडच जावन गेले. कित्याक देव आपल्या भुरग्यांक सदांच राखोंक तयार आसा. आमी त्याच्या आसऱ्यांत रावया. परतून म्हणटा की आमकां Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सर्वेस्परा दवरतां. सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हे. सर्वेस्परा सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा, म्हज्या उजव्याक तो आसा, म्हज्या उजव्याक तो आसा. देखून हांव केदींच हालचो ना, केदींच हालचो ना, केदींच हालचो ना. पळय ते आमकां बरें कांत आसो मी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आज हांगा देवाची उतार म्हणटा पळय बापूरबाय म्हणटा सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. आमी सर्वेस्परा सदांच आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आमी सदांच एक बरें जिवीत जिवंक जाय. ताचे लागीं एक संबंद दवर. काल हांवें सांगलें ताचे सांगत आमी संबंद एक दवरूंक जाय. ताचे सांगत एक आमी एकवटान आसूंक जाय. तेन्ना पळया आमचे कश्ट आमचे आयले री हे कश्ट व्हडले न्हय म्हूण आमकां भोगता ना जाल्यार इल्लेशे कांटो तोपला री आमकां ते कठीण जावन दिसता. जाल्यार सोम्या थंय आसल्या वेळार मारेकार कठिणाची पिडा आयला री ते कांयच न्हय म्हूण भोगता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू सदांच त्या सर्वेस्पराक म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें दवरला. सदांच हे उतार आमी क्लेम करीचे. कित्याक म्हळ्यार हे उतार उचार 13 वाजे सोम्या सदांच आज पळय परतून सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा. देखून हांव केदींच हालचो ना. तुज्या उजव्याक तो आसा, तुज्या उजव्याक तो आसा. तूं केदींच हालची नाका, तुवें हालची गरज ना. कित्याक तुज्या उजव्याक देव आसा, तुज्या उजव्याक तो सडवंदर आसा,
तुझ्या उजव्याक तो जीव दोतोर आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आमी काळजीची गरज ना. ह्या म्हयन्यांत सरेंडर करा. सोम्या, ह्या म्हयन्यांत हांवें कामाक वयची सुवात हांव तुज्या हातान सरेंडर करता. म्हज्या बॉसाक हांवें काम करची सुवात तो बिजनेस सगळें हांव तुज्या हातान सरेंडर करता. म्हाका म्हयन्याक येवचो पाग हांव तुज्या हातान सरेंडर करता. म्हज्या घराचो खर्च हांव तुज्या हातान सरेंडर करता. हांवें घेवच्यो टॅबलेट्सो मेडिसिन सगळें तुज्या हातान सरेंडर करता. सोम्या, आशिर्वादीत कर. ह्यो म्हयनो अखेर जाता आसतना हांव ऋणकारी जायना जावं. पळया, तो देव आशिर्वादीत करता. आमी कितें जाल्यार आमी घरांत आमी झगडटा. घरांत म्हणटा म्हयनो कसो चलोवचो, कशें करचें, कितें करचें. न्हय, सोम्याचें सरेंडर करा. सोम्याक जाणा तुमकां कशें चलयचें म्हूण. त्यो घोवा लागीं झगडल्या वेळार घोवाच्यान चलोवंक जाता की? बायले लागीं झगडला बायले लागीं चलोवंक जाता की? ना. हांगा म्हणटा बापूर बायन पळया, सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा, देखून हांव केदीस हालचो ना. तुमी ताच्या लागीं समर्पिल्ल्या वेळार तुमी केदीस हालची ना. केदीस ना. आनी कोणा झगडे आनी घोवा लागीं बायल्या लागीं भुरग्यांना झगडची गरज ना. तो सांबाळटा सगळें. तुज्या घोवाक, तुज्या बायलेक, तुज्या भुरग्यांक, तुजें घर, तुजें शेतबाट सगळें ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा त्या सोम्याक सरेंडर कर. सगळो म्हयनो तो चलोवन व्हरतलो. ताका सदांच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. त्या सोम्याक आराधन करूंक सगळो म्हयनो आमी ताच्या हातान समर्पीत करता. जेजू सांगात म्हजो वायट वेळार आदार तुजो गोपाळ तुज्या संतोष कितलो. आशीर्वाद ह्या म्हयन्यात वाडोवन वयचे खातीर सगळे आमचे गुण्यापण पयस वयचे खातीर बरी भलायकी आमकां जण एकल्याक फाव करचे मागया. तोच आमचो आदार जावन आसा. तोच आमचें बळ जावन आसा. तोच आमचें खडाप जावन आसा. तोच आमचें सर्वस्व जावन आसा. तसल्या दर्याक आमी स्तुती करया. वाकाणी आनी दिनवासिया ताका आमी आराधन कर म्हणया. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. विशेष रितीन मध्यानपरा आराधन आसा. 2:45 तेर्स आसतलो. 3 आराधनाची मांडावळ आसतली. तशेंच फाल्यांत एक ह्याच जाग दनपाराच्या वेळार प्रत्येक तरान 20 मिस्तेर एक मिस्तेर नियाळणं व आपूर्बायन शर्माव दितले. 2:45 रोजरी, 3 o'clock आराधन. मागीर ह्याच जाग ह्या आराधन मुंदर उनोरून व आपूर्बायन शिकोवन दितले. दयाकर म्हज्या मोगाचेर ह्या दनपाराच्या दिसा वेळार जाता इतले भावणी भाग घेया. ऑक्टोबर म्हयनो हो म्हयनो मोरयेक समर्पिल्लो जावन आसा. जाता तितलो आमकां आसतो वेळ तेर्सांत मागण्यांत आमी खर्च करया. जण एकला आशिर्वादाचो म्हयनो, आशिर्वादाचो दीस, बेसांवाची दीस जण एकला फाव जावन दी म्हणून हांव मागता. आमेन.